Speaker of Goa Legislative Assembly Pramod Sawant and Chief Secretary Dharmendra Sharma, along with Director General of Police and other dignitaries, commemorated the 60th death anniversary of T.B.Cunha and paid floral tributes at his memorial at Azad Maidan. T.B.Cunha organized the first movement to liberate Goa from the Portuguese rule. He is popularly known as the father of Goan nationalism. आज खरे म्हणजे भोमानीस्त मुख्यमंत्री तांकां हांगासर आर्गां ओंपपाक आशिल्लें बट भोमानीस्त मुख्यमंत्री गोंयांत नाशिल्ल्या कारणान तांच्यानी ती जबाबदारी म्हाजेर दिल्या. हांव सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन आयच्या तांच्या खातीर हांव आर्गां ओंपतां. तांच्यांनी स्वतंत्र लढ्यांत जो भाग घेतलेलो उल्लेखनीय जर सांगपाचें जालें आसत जाल्यार गोंय भारताशी जोडपा खातीर जर सगळ्यांत पयलें काम जर गोंयांतल्यान जर कोणी केलां आसत जाल्यार तें डॉक्टर क्रिस्तांव ब्रागांझा कुन्हा हांच्यांनी केल्लें आसा. कारण मुळात त्यांचें राष्ट्रीयकरण गोंयकारांचें जावचें जरी गोंयांत पोर्तुगीज राजवट आशिल्ली आनी भारतांत इंग्रजांची राजवट आशिल्ली हें वांगडाच स्वतंत्र जावचें ह्याच उद्देशान तांच्यांनी गोंयांत काँग्रेस कमिटी स्थापन केली. ती भारतांतल्या काँग्रेस कमिटी कडेन एकत्र केल्ली बट तांचें स्वप्न कदाचीत तेन्ना साकार जालें ना. 1947 भारत देशा बरोबर गोंय मुक्त जालें ना. ती चळवळ तशीच चालू उरली बट तांच्या देहांता उपरांत 1961 जरी आमकां गोंय मुक्त जालें परत एकदां आमी भारत देशांत सामील जालें हें स्वप्न तेजें 1961 पुराय जालें. आमचें राष्ट्रीयकरणत्व जें आमी म्हणटा हें सदोदीत आबादीत उरपा खातीर तेंच्यांनी केल्ली चळवळ जी आसा ती यशाक आयली हें म्हणपाक कांय हरकत ना. हांव परत एकदां समेस्त सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन तांकां आर्गां ओंपतां. ब्युरो रिपोर्ट, डॉन बॉस्को चॅनल.